त्यांनी आता आमच्याकडे डिस्कशन केलं त्याप्रमाणे आमची कांय जी जागा जी आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची ती या वेटलँड बोर्डान जी हडप केली हा म्हणटा हडप केली जवळजवळ 1,20,000 जागा ते त्यांना आम्ही सांगला की NIOचो रिपोर्ट जो आसा आणि सुप्रीम कोर्टाचे जे कितें डिरेक्टिव्ह आसा त्या प्रमाणे त्यांच्यानी ते नोटिफाय करपाक जाय आणि हे जर केले जर जाय हे जे म्हणटा की ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना आणि कितें पडना हो जो मुद्दो आसा तो सायडीक पडटलो आणि त्याच बरोबर आम्ही त्यांना सांगले की आमकां युनिटी मॉल थंय नाका म्हणजे नाका सो ह्या हेजेर तांणी म्हटलें की हो गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान आमकां ऑलरेडी थंय हे जाल्या कारणान अचानक गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया तांकां विचारल्या शिवाय तो आपूण हे करूंक शकचे ना अशें तेजें मत जालें परंतु हेजेर हे करपाक विचार करपा खातीर सोमार किंवा मंगळार आसा तेंच्यांनी परतून आमकां आपयल्लें या गोविंद बाब गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाक विचारले शिवाय आमी डिसिजन घेवपाक जायना म्हणटा राव म्हाजो एक प्रश्न आहा तुमी 19 दीस जाले एकच मागणी आशिल्ली तुमची हो प्रोजेक्ट आसा तो स्क्रॅप करचो म्हणून आतां खंय कॉम्प्रोमायज जाले तुमी आमी अजिबात कॉम्प्रोमायज जावना तेकाय खबर आसा कितें जाणा आतां हांव थंय ते उलयता आसतना परतून तेजे कडेन तोच प्रश्न काडलो कळ्ळें न्ही तो कितें म्हणटालो की वयली जी जागा आसा थोडी उंचवट्याचेर ती आमकां जागा आसा ती आमकां हे करची आमी ताका सरळ सांगला ना आमी तेजेर कॉम्प्रोमायज जावपाक ना ओके ती एकच मिनिट तेंच्यांनी सांगले सेंटराचो प्रॉब्लेम प्रशासन स्तंभ येता जो स्टेटाचो तेजेर तुमी काय उलोवना ना प्रशासन स्तंभ सुद्दां कळ्ळें न्ही आमचो तेका विरोध आसा स्टेटाचो न्ही तेजेर काय उलोवना थंय जालां कशें थंय आजून तेंचो जो तेंच्यांनी हे केलें कितें केलें सांग पळय एनावन्स केला तो प्रोजेक्ट परंतु अजून एनावन्स केला परंतु ते अजून तेंचे सॉयल टेस्टिंग करपाक येयल्ले ते पूण आमी तांकां स्टॉप केल्ले आसा अजून तो कितें जावना एक्टिवेट ओके हो एकूच मिनिट गोविंद बाब हो युनिटी साजूनपासून हा की तुम्ही काय हे केले काय म्हणून आपल्याक सांगून असताना लोकांक सांगून असताना हे आता तुम्ही हे केले पाहिजे सिनियर सिटीजन सो इट इज अ ड्युटी चीफ मिनिस्टर केली जेन्ना डायलॉग जाले डायरेक्टली डिमांड पडाले दॅट both these projects have to be scrapped. He assured that the balance area पडेगा ती नोटिफाय करतलो आतां आमी सांगिल्ले की हे स्क्रॅप आयचे आयज कर तो म्हणूंक लागलो सिन्स इट इज अ सेंट्रल प्रोजेक्ट ही नीड्स टू टेल द गव्हर्मेंट दिस वी सेड दॅट जे विदेशी आसले सगळे आसले this project will not come. This is the demand. The question is, he asked up to Somar Anko Abuitolo. जे demands लोकांगे आहे तेच demands आमगे आहे पण आज जेन्ना there are so many senior citizens, there are so many ladies jail काय ना I think this is something that whatever call the people take, if the people say they want to be here, we are with them here. We have not taken. So we are just briefing you all what the Chief Minister has assured. What the people say is the call that we take. युरी बाब जो सेंट्रलाचो जो प्रकल्प म्हणलो प्रोजेक्ट सेंट्रल गव्हर्नमेंट गोंयच्या प्रजेचेर जे गोंयच्या लोकांक नाका ते कसले प्रोजेक्ट हांगा आमचेर मारूंक शकता ना करेक्ट ते हांव सारकें तुजें मान्य करता लोकांक पयलीं ते लोकांक नाका ते आमकां नाका ट्रान्सपेरंट
सो लोकाले जे पट तेंगे डिमांड आहाय इट इज द सेम डिमांड. It is the same, and we have not asked the people to disperse. We will make a request and check. So whatever the people decide will be taken. Call will be taken. why relocation is not an option? नाका हे दोन्ही आम्ही कितें जालें पोलीस लोकांक ए तुमी आयका मातशा आमी कितें जालें सीएम येतलो तो आमकां सांगतलो तो कितें सांगता तो आमी तुमकां सांगतले आनी मागीर आमचे डिसिजन घेतले सो ते आमी आतां तुमी आहा म्हण तो अजून कन्वे करून आमी सारखे कन्वे करता तेंकां आनी तेंकां विचारता तो आमी अजून आमचो डिसिजन सीएमाचो की डिसिजन सीएमानी सांगला आनी गोविंद बाबांनी सांगला आमी सांगला आमी सादे भाशेन तेंकां सांगतले आनी मागीर डिसिजन तेंचे उचीर आमी घेतले ओके आनी हेचो तसो न्हू समज ते जर हे डिफर जाता मागीर आमी पळयत जालो आ सोमार म्हणून जर सीएम आनी हे जर डिफर जर जाता आनी हेरे म्हाज्या मागल्या जर करता ना आमी थंय युनिटी मॉल हाडटले कळ्ळें न्ही तुमची ही जी मागणी आसा कसली रिनोटिफाय करपाची आमची जागा जी आसा हडप केल्ली आसा ती परती दिता म्हणून ना हांगासर हें केलें चुकचें आमी आतां हें करचें ना कळ्ळें न्ही अशें जर जालें हे फुडें जें एज्युकेशन आसा तें चालू उरतलें देर विल नो कॉम्प्रमायज ओके हो मेसेज जो आसा हो आमी एका धाडटा कळ्ळें न्ही आनी तेका इतकें सांगलो अपिलांक तुवें वचपाक जायना म्हणून त्या बरोबर तेणी कितें सांगलें आपूण हेजी कडेन तें उलयता हेजी कडेन उलयता आनी आपूण तुमकां परवा कितें आहा तें सांगता ओके गोविंद बाब हा 45 घेतला कोर्टाची फाटी घेवनाका बाबा पार्टी घेवना रे सांगता ऐक सगळे जाण ऐकाय सीएमान आमकां कितें सांगला की आमची जागा आहा फायर लेकीची जागा ही इतल्या दीस आमकां मेळोंक ना आहली ती बेगीनच्या बेगीन आमकां दितलो म्हणजे 2,60,000 ती जागा आहा आमची फायर लागाची ती आमकां दितलो फर्स्ट एक्सिडंट दिला आनी सेकंड एक्सिडंट दिला काम स्टॉप करतलो काय एक्टिविटी करची ना जेन्ना पर्यंत युनिटी मॉलाचे सॉल्व जायना आनी हायकोर्टानूय वयची ना ती चॅलेंजूय करची ना ओके तिसरे दिला सांगला ती पंचायतीनी रिव्हिजन एप्लिकेशनूय घालची ना हे सांगलेलें आहा मागीर युनिटी मॉल आमी तो डिमांड केला युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्टॅम्प स्क्रॅप करचो आता वो सीएम कितें म्हणटा वो प्रोजेक्ट जो आसा सेंटर गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आमी डायरेक्ट स्क्रॅप करूंक शकना तो स्क्रॅप करपाचो प्रोसिजर दुसरे कडेन व्हरपाचो प्रोसिजर ते रिव्यू करतले सेंटराक बरयतले तेका मरे तिंका 2-3 दीस जाय सोमार पर्यंत ते करतले आनी ते करना जाल्यार सोमार पर्यंत जायना जाल्यार आमी तिंका चेतावणी दिल्ली आसा की आमचें जें आंदोलन आहा तें आमी परत स्टार्ट करतले तुमी जर हे सांगला पळय आमकां एश्युरन्स जायना जाल्यार त्या मनशार सांगला की कोर्टान ते वयची ना चॅलेंज करची ना कसलेंच ते काम करची ना आनी आमची जी 2,70,000 जागा 60,000 जागा आसा ती आमकां दितले आनी ती 2 दिसां भितर आमकां दितले अशें एश्युरन्स दिला सो आतां तुमी सांगा हेजेर आमी कितें करपाचें हा सगळी जागा आतां आमकां 1,17,000 जागा मेळटा ती 1,17,000 ना आमच्या हाती 2,60,000 1,78,000 आमकां ती 2,60,000 मेळपाक जाय ती तो 2 दिसांनी भितर की फाल्यां असेंब्ली आहा 2 दिसां भितर नोटिफिकेशन काडटा सांगला आनी ते सोमार भितर ते हे सगळे जर जायना जाल्यार आमी आमचे जे हे आसा ते एज्युकेशन आहा ते सांगला आनी एग्रेसीव करतले आनी तीव्र करतले फक्त तेका युनिटी मॉल आतां स्क्रॅप करूंक जाय म्हण तो म्हणूंक शकना ते सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आनी ताका तो टायम घेतलो आनी तेंचे कडेन कॉरस्पॉन्डन्स सेंटराक बरयतलो की बाबा ते चिंबला नाका दुसरे कडेन जाय तो फोन आमकां दुसरे कडेन दिया तेजें डॉक्युमेंटेशन तो चालू करतलो आनी सोमारा पर्यंत आमकां अपडेट दितलो अजय तेंकां सांगता तुमी सांगा की आतां आमी कितें करपाचें कित्याक तिणी सांगलां काम बंद करतले हे जर वरती युटी मोलाचें सॉल्व जायना तर काम बंद करतले आनी सोमार पर्यंत आमकां हेजी अपडेट मेळटली आनी तो कोर्टानूय वयची ना असो तेणी एश्युरन्स दिला आनी जागाय आमकां आमची मेळटली अशें 3 एश्युरन्स तेणी दिला डिस्कशन चालू युनिटी मॉल जाय म्हण तेंची काय म्हणना भायर युनिटी स्क्रॅप करपाचो तो प्रोसेस चालू करता एश्युरन्स दिला तो पर्यंत आमी कितें करुया होल्ड करुया हो कळ्ळें न्ही
आम्ही हे तालुक्यापर्यंत आम्ही चालू करूया काय आम्ही हंगर स्ट्राईक करूया काय हांगासून या ते तुम्ही सांगा कित्याक सांगा इतल्याच्या हंगर स्ट्राईक केला सांगा तर जाणटी बायला तेंकाय त्रास जाता म्हणून सांगता काय जाल्यार आम्ही हंगर स्ट्राईक आमचो कंटिन्यू करूया ते धांवसून मग हांगसून आम्ही कितें करूया हांगसून आम्ही या काय नाका ते तुम्ही सांगा सगळ्यांक एकदा परत सांगता पळया आता जे सीएमान कितें एश्युरन्स दिला तुमच्या सगळ्या फुडल्यान दिला आमी 4 जाणांनी ते मान्य करप काय आमी मान्य करूंक ना कित्याक हे डिसिजन सगळे तुमचे आता हो स्ट्रायक आमी हांगा बंद करप आता तसोच चालू दवरप बेस्ड ऑन दॅट आश्वासन तेणे कितें आश्वासन दिला तेज्या आधाराचेर आमी स्ट्रायक बंद करप ते चालू दवरप हे सगळे तुमी ठरोवपाचें तुमचे कडल्यान उतर जाय की आमी हांगा बसपाचें आम्ही सोमार सुद्धा रावपाचे हे तुम्ही ठरवया जाय 5 मिनटां ठरवया होय आमचे कडेन युनिटी मॉल नाकाच आमकां हे काम पडया मात ते कितें म्हणटा ते सेंटरा कडेन उलयता तेजें डिस्कशन चालूच उरतलें त्याच्या आमकडे 2 ऑप्शन हांगसर रावपाचें नाजाल्यार थंयसर हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू करपाचें स्टार्ट करपाचें हांगसून आमी या आणि फाल्यां आमी थंयसून आमचें चालू करूया बंद दवरची न्हू आनी सोमारा पर्यंत आमचें जातलें डिस्कशन चालूच उरतलें डिस्कशन कसलें चालू उरतलें हांगच्याल्ले भायर व्हरपाचें चालू उरतलें डिस्कशन कळ्ळें न्हू अजय बाब अजय तुम्ही तुमची जागा परत आमचे आता एज्युकेशन चालू दवरून आमी वाचन आमी करताले पयलींच्या जाग्यार वचोन चालू आहार एज्युकेशन चालू आहार बंद 2-3 दीस लागतले न्हू हे कित्याक समजायना आम्ही एक डिस्कशन झाला तर आमचं डिसाईड झाला की आम्ही या हांगसून आज दिसभर राहूया आणि थंयसर फाल्यांतून हंगर स्ट्रायक म्हणजे सांग किती डिसिजन घेतलं विरेश सांग आता कितें आसा आतांच मुखेलमंत्री येवन गेलो आनी मुखेलमंत्र्यान जें सांगलें तें तुमच्या फुडल्यान सगळ्यांच्या फुडल्यान सांगलेलें आसा लोकांकूय कितें सांगलां तें लोकांकूय सांगलां तेजे पयलू जे चिमलाचे जे मेन कोण आसले तेंचे डिस्कशन केलें तांकां विचारलें आनी ते डिमांड्स कितें आसले ते तेंच्यांनी घातले आनी हे डिमांड लोकां कडेन जे प्रत्येक वेळ आमी म्हणटा की नोटिफाय करपाक जाय आनी हे आमी विधानसभेनी मांडलेलें की एनआयएचो जो रिपोर्ट आसा ते एनआयए रिपोर्टा प्रमाणे इन्फ्लुएन्स झोन जो आसा तो खूब चड आसा बट तो झोन तेणें नोटिफाय करूं ना तेच्यान कमी केल्लो 1,79,000 स्क्वेअर मिटर जो आसा तो इन्फ्लुएन्स झोन नोटिफाय केल्लो एज पर गॅजेट गव्हर्मेंट गॅजेटान पण एनआयएचो जो रिपोर्ट आसा तितून 2,63,100 स्क्वेअर मिटर इतली एरिया जी आसा ही खरें म्हटल्यार तेंच्यांनी नोटिफाय करपाची गरज आसली मात ती करूं ना सो आयज मुखेलमंत्र्यान मान्य करून घेतला आनी लोकांकूय सांगलां की ती आपूण पयलू म्हटल्यार नोटिफाय करता आनी एज पर दॅट ती नोटिफाय केली जाल्यार हे सगळो जो एंटायर एरिया आसा बफर झोन आसा ट्रायल लेक आसा हे सगळें सेफ उरतलें दुसरें जें आसा आतां युनिटी मॉलाचो जो हे आसा तो प्रश्न आसा तो त्या पुरती आसा आतां तो इन्फ्लुएन्स झोनात येयलो जाल्यार तो प्रोजेक्ट थंयच काबार जातलो आता त्याच्या अंतर्गत बाकीचे कितें आसा जाल्यार तेणें सांगलां की फुडें जो आसा तो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन डिस्कशनाक आपणाक घालचो पडटलो एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आतां हें कितें आसा आयज लोकांचें डिसिजन आसा की कितें करपाचो स्ट्रायक हांगांतल्यान कॉलअप करून फुडें वचपाचो काय हांगाच बसपाचें काय हंगर स्ट्रायक जो तेंच्यांनी कंटिन्यूस केल्लो थंय करपाचो ते लोकांचें कॉल आसा चिमलकाराचें कॉल आसा पण आमी एक तुमकां सांगपाक सोदता की हें करपाचो कारण कितें आनी ही जेत आसा ही लोकांची आसा कित्याक इतले दीस लोकांनी जे त्रास केले 19 दीस हंगर स्ट्रायकाक बसलो आनी तेका लागून आयज मुखेलमंत्र्याक हांगा येवचो पडलो हे लोकांची जीत आसा आनी ही जीत आतां फुडें व्हरपाक जाय आनी खरेंच आमकां तो युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक जाय तेका लागून आमी हांगा आसा आयज हांगा ऑपोजिशन लिडर आसा आमचो प्रेसिडेंट मनोज परब आसा बाकीचे सगळे आपाचोय प्रेसिडेंट आसा वाल्मिकी आसा बाकीचे सगळे हांगातले सोशल एक्टिविस्ट जावं पॉलिटिशियन वॉटेवर हे सगळे हांगा येयल्या कित्याक की चिमलकारांक सपोर्ट दिवपाक लागून आनी फुडें पासून हो सरकार समज आयकना जाल्यार आमी तांकां तेंचे परत आवाज करपाक लागून आनी चिमलकारा वांगडा रावपाक लागून वांगडा रावन हें झूज झगडटले आमी कशेंच आयकोपाचें ना आनी चिमलकारांनी जशें सांगलां की हो जो युनिटी मॉल जो आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय आनी आमी सगळे सांगता हो स्क्रॅप जावपाक जाय ठामपणे आमचो एकूच मत आसा की हे प्रोजेक्ट जो आसा तो गोंयकारांच्या हिता बगर घेतल्या शिवाय हो हाडलेलो आसा जसो आतां एक रिपोर्टरानूय म्हटलें की
हो सेंट्रल प्रोजेक्ट तेंच्यांनी लोकांक सांगून हाडलो आमी तेंच सांगले की जेन्ना रेझोल्युशन घेतली तेंय आमी डिस्कशन केलें 3 रेझोल्युशन जाली थंय 3 रेझोल्युशनान लोकांनी ओपोज केलो लोकांक काय तुमी कॉन्फिडन्सान घेवंक ना मात सेंटर गव्हर्मेंटाचे खंयचेय प्रोजेक्ट तुमी आयज गोंयांत हाडटा हे प्रोजेक्ट आमकां नाका आनी होच आमचो निर्णय आसा आनी हो चिंबलकारांचो निर्णय आसा आनी तो निर्णय घेवन आमी पालन करून फुडें या गोविंद बाब एकच तुका प्रश्न ना आमी विक्ट्री पळय आमी विक्ट्री म्हणोकूच ना आमी म्हणटा कितें की जेन्ना हो लोकांचो एकजूट जावन आतां तुमी पळयात की गोंयभरांत कितलेशे आंदोलन जाता लोकांचो प्रेशर हो सर्वस्व आसा तो सगळ्यांत व्हडलो आसा हे दाखोवन दिले काय ना तुमी चिंता मुखेलमंत्र्याक आयज येवचो पडलो काय ना हांगा आयज इतले हांगा बसल्या बायलां दादले जाणटे सगळे एकटे जावन गोंयाक आपणाचें गांव राखपाक लागून येयल्ले आसा सो आयज सगळ्यांक हांगा हो आवाज जो आसा तो सालबार करपाक जाय आनी आमी म्हणटा आमी कंटिन्युअसली हो प्रोटेस्ट घेवन फुडें वयतले आनी प्रोटेस्ट जेन्ना उलो मारता चिमलकार तेन्ना आमी सगळे एकटे रावतले गिरीश आता 19 दीस तुम्ही हांगा प्रोटेस्ट केलो आता इतलो दीस सीएमाक टायम आशिल्लो न्हू सेंट्रल कडेन उलोवन हे सगळे करपाक इतलो तेणें तुमकां हेजेर कित्याक हाडलें Definitely it is the problem of the government. The government has forced this situation. There is still no clarity and this protest will still go on. Protest is just a place. It will be amplified. More people will come out. And हे situation म्हाका दिसता जेन्ना 2-3 दीस the people have decided that the protest will still go on. Protest कोण बंद करना. Very straight की हे project scrap जावपाक जाय. There is no compromise with that. Everyone's demands are people's are demand. Whatever लोकांचे demand, what call they take, we will be there. गोविंद शिरोडकराच्या ह्याच्या जे कन्फ्युजन आसा थोडें तुमची ती जागा तुमकां मेळ्ळे म्हणटकीर तुमी युनिटी मॉलाचो विशय सोडून दितले काय Unity Mall should be scrapped. विषय समजून घ्या प्लीज Unity Mall is scrapped. प्लीज विषय समजून घ्या जे कितें हांगासर तो हेजो जो पॉयंट जो आसा पळय काय न्ही तुमची एरिया हडप केले म्हणटा ती तुमची एरिया हडप केले म्हणटा अजय कोणाचें आंदोलन कंटिन्यू अजय तुमचं फायनल डिसिजन सांग कितें फायनल एक बाबा तुमच्या प्रश्नाचें उत्तर अशें दिता हांव जागा हें जाली म्हणजे युनिटी मॉल थंयच्यान हें जातलो ना उलट जातलें कितें खबर आसा जी तेंच्यांनी अरावंड 1 लाख जी जागा आसा 1 लाख ती आमची तेंच्यांनी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सांच्यान कमी केल्ली आसा ती जर हे जाली एड जर जाली जर जाय ते तुमकां सांगता हांव आय एम व्हेरी ओपन कारण सॉरी या जाल्यार जातलें कितें सांग पळयात त्यांची जी आता तेंच्यांनी मार्किंग पळय केल्ली आसा जागा युनिटी मॉला खातीर थंयसर आमी एंटर जातले बरोबर सारकें थंय आमी एंटर जातले झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान म्हणजे हांव फाटीं तुमकां सांगतालो पळय काय न्ही की थंय नोव्हेंबर म्हयन्यान 6 मिटराचेर उदक मेळ्ळें म्हणून हे म्हाजे जे हांवें मांडलेले पळय आसा काय ना ते खरें जातलें टाइमलाईन कितली दिवून न्हू टाइमलाईन विरेश बाब नोटिफिकेशन काढपाक त्यांनी सांगला नोटिफिकेशन काढपाक जे वेटलँड नोटिफिकेशन रिवायज नोटिफिकेशन 4 दिसांनी काडटा सांगला ते असेंब्ली चालू आसा मागीर विकेंड आसा 4 दिसांनी काडटा सांगला हो हंगर स्ट्रायक लोकांनी डिसायड केला आयज आमसून कॉल ऑफ करतले आमी हंगर स्ट्रायक फाल्यांच्यान चालू धरतले डिस्कशन कसले डिस्कशन युनिटी मॉल चिमलाच्यान स्क्रॅप करपाचे डिस्कशन ते चालू उरतले सो युनिटी मॉल जाय हे डिस्कशन चालू उरचे ना ओके हे आमचे डिसिजन आसा हे लोकांकून मान्य आसा आनी फाल्यां आमी कंटिन्यू करतले फाल्यां तुमकां सांगता फाल्यां सगळे थंयसर अशें आमकां सपोर्ट केला फाल्यां सकाळीचे 10 वाजता थंयसर येवचे थँक्यू गोविंद तर ह्या चिमलकारांचे अशें डिसिजन जालां आसा मुख्यमंत्र्यान तांकां मंगळार पासून आपूण हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रकल्प आसले कारणान आपूण डिसिजन घेवपाक शकना अशें म्हणून मुख्यमंत्र्यान तांकां सांगलें आनी मंगळाराक पासून तेंची बोलणी करतले अशें म्हणून सांगलां आनी आतांय ते जे गोविंद शिरोडकर अजय कोलकर आनी बाकीचे आसा तेणी सांगलां हो आयच्या दिसाचो जो हांगा प्रोटेस्ट आशिल्लो तो आज
बंद जाला पूण तेंचो जो हंगर स्ट्रायक प्रोटेस्ट आशिल्लो जे 19 दीस जाले ते बसल्याक पयलूच्या जाग्यार बसलाले थंय थंयच्यान फाल्यां परत सुरू जातलो जो पर्यंत युनिटी मॉल हो विशय प्रकल्प आनीक प्रशासन स्तंभ थंयच्यान वचना तो पर्यंत ते चालूच उरतले अशें तांचे मागणें आसा आनी म्हणणें आसा गांवकारी खातीर पळयत रावच and basically where the original protest was at that place, the Chief Minister has assured the land to be restored in the sense the land about almost more than a lakh today will be notified. He said it will be in 3-4 days. At the same time, he said till then the protest, the panchayat license will not be applied. High Court में वो लोग जाएंगे नहीं. So today I feel till the Unity Mall is scrapped, he has asked if it's the center subject. He will write to Delhi, to the government in Delhi. Till then the people have decided to continue this protest from tomorrow at 10 o'clock, and whatever decisions are taken by the people in the interest of Chimbelkas and the locals, this decision we will support, all of us will support. सर 19 दिन से ये हड़ताल था, 19 दिन से सरकार को मालूम नहीं था कि सेंटर का पहुंचेगा. वही है ना, तो वही प्रॉब्लम क्या है कि अभी जब जोन ऑफ इन्फ्लुएंस द लैंड विल बी री-नोटिफाइड, देयर आर लॉट ऑफ टेक्निकलिटीज दैट कम विद दैट. At the same time, we have said the demand is scrap the project. So definitely the protest will continue. It doesn't end. It will still continue till they have said they've asked for 3-4 days. On Monday or Tuesday, the villagers, whatever they decide, we are with the people. And when we are with the people, we will make sure that what call has been taken, because this will multiply to 10 times. If this government fails the people, they have done this in the past, and this is a warning also to the government that stop playing around, stop fooling gods. Today, whatever has happened, I believe will be multiplied 10 times, and there will be law and order situation. In those situations, then the government is responsible. सर कल असेंबली सेशन में आप फ्लोर ऑफ द हाउस ये लेंगे सीएम सर. Assurance. Definitely tomorrow we will see how it is. तर ओपोजिशन लिडर युरी आलेमांव हाणें आतां सांगलां उलयल्लो आसा आनी लोकांकय सांगलां हो प्रोटेस्ट काबार जावना, लोकांनी गैरसमज करून घेवचो न्ही. हो प्रोटेस्ट चालूच उरतलो. ज्या जाग्यार गेले 18 दीस ते बसताले थंय परत सुरू जातलो. आनीक मंगळाराक म्हणजे सीएमान तांकां डिस्कशनाक आपयल्ले आसा. ह्या डिस्कशनात सीएमान तांकां आतां सांगलें आसा जो सेंट्रलाचो प्रोजेक्ट आशिल्ले कारणान आपणाक तुर्त तो स्क्रॅप करपाक मेळना किंवा स्थगीत करपाक मेळना. ते सेंटराक डिसिजनाक कळचे पडटले तेन्ना आपूण तुमचे कडेन डिस्कस करतलो म्हणून सांगलां. तो पर्यंत हो युनिटी मॉल स्क्रॅप करचो ही मागणी आमची तेंची ह्या चिंबलकारांची ठाम आसा. तर आमी आशिल्ले गांवकारी खातीर श्याम सूर्या नायक चिंबलच्यान ज्या मेर्शे सर्कल आसा थंयच्यान.